आमच्या देशांत फुडाऱ्यांक कांय बर घालना. तशेंच येलिसांवांकी दुकोल येवंक ना. लोकसभा, विधानसभा, जिल्हा पंचायत, तालुक पंचायत, कॉर्पोरेसांव आनी कितें म्हणून येलिसांवां जाताना कांट बोरू वोट. आनी कांय सोर लफंग फुडारी जिकून येतात तर तांचे पोट भर नोट. चाप्या हागारान, रस्ते हागारान, सर्व हागारान, हागारानांच हागारणां जाताना आमच्या देशाचो फुडार कितें, सामान्य प्रजेची गत कितें, अशें म्हणटना कवी अमर चाफ्राची एक कविता तुम्ही आयकाजे. एरिक बाबाच्या अपुर्बायच्या संगीतान सजयले पद गायता फेलिक्स लसरादो. टिक टिक पान कणकेचे रान. कणकेचे रान सोमजान धर्मान धर्मचो कान कोमिण्याची रास तुझे मोजे मास नंगा भोगा हिंदुस्तान. टिक टिक पान कणकेचे रान सोमजान धर्मान धर्मचो कान कोमिण्याची रास तुझे मोजे मास नंगा भोगा हिंदुस्तान. सावा तरी बाबा सा
gite chinta la ma terite pola dik vot mozo kelo fundante kelo fundante vot mozo lan thari ete lakmane disan dis gao zata oke che sane vot mozo lan thari ete lakmane This goes out of okay, chance. Dick, dick, punk, girl, kitcher, songs on a term on a term of so can. Women and cheeras, to jemoche mas, Nanga, Boka, Hindustan. Dick, dick, punk, girl, kitcher, songs on a term on a term of so can. Women and cheeras. Tujhe mujhe mas, nanga bhuka Hindustan, nanga bhuka Hindustan, nanga bhuka Hindustan. Amcha deshantla sabar vichitram paiki. आमच्या गावांचे कायदे रेग्रो रुली विचित्र एक एका गावांत एक एक रुली दोऱ्या भितर एक कायदो दोऱ्या भायर एक कायदो अशे संदर्भातिकीत कायदे आणि रुली आसात आमच्या मुनशा लागी Colosa, ai ai o, cone cucuie paruia cone marlo. Mama, namaskar mama. Namaskar. Aho, gawa tauno, shikari gai lo, dumcha gawa. Oi ge. Tashi amu te gude aravano, paruia marlo. Tashi angaya nu porla, tashi oria amu nai lo. Oh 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 oh, ata paruia cu marlo, tu engi. Oi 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 oi. Tashi oria amu nai lo mama. Ah. तसे अंबुरा आमच्या गावांत अनेकल्याच्या इतलान पडल्यो वस्तू काढणं रोंग जायनांत कित्याक मामा हा ताका एक रेग्र आसा कळलंय तुका कळली ती ते ताका तिपाको म्हणतात तिपाको वय वय तसे म्हळ्या गालें तसे म्हळ्यार तीन पावटी खटो मारचो म्हणून कोणा कोणे मारचे आता कोणाची वस्तू कोणाच्या इतलान पडल्या पळय ताणे पडल अनेकलची वस्तू कोणाची पडल्या पळय ताका तीन पावटी खोटो मारचो तुवें म्हाका मारचें घेता म्हळ्यार वय हांवें तुका तीन पावटी खोटो मारचो तुवें ताचे उपरांत तीन पावटी म्हाका मारचो ताचे उपरांत परतून आमी अशेंत मारन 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 कोण जिखता पळय मागीर सलवाना पळय ताका ती वस्त फाव जाता वय गे हा वय मार कांचे ना काले पण या मारता रागम तेनी दे सोडो ये आता सुरवेर मारो कोणाक तर सुरवेर आता मुजे इतलांत पडला नाही तू मारता ये वय आवे मारो आवे मार काय जे की तर वय जाय जाल्लार काय जे मका जाय म्हणार मस्त टेम्पो उपरांत एक पार रोबडो ले दोळ हा मका जाय जाय तर सुरू करया वेळ घेत्या पाड करसो तर ये कांडरता दोर दोर तेन दोर हा सर बॉल गाल मार नाका मका कितले तांका आपळे तसे मारता होय की होय हा राहुल आहे मग होय राहुल तीन घसांचं मातारो जागो मिळला
ducle. Tu că s-a gopul în marul de aine. Iapă. A. Amma. Asta am dus rei cotul. Căi mată ai un sangon mâine, Maria. A. Să mă angon rău. Cășe. Asta e, a. A. Iapă. Gaua! Matarea mea le-ai tinga, Sanche? Paru, paru, o marta. Ia matarea ce pai ghiva lungăr. Ia bă, ia bă, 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 bă. Ia deaua. A. Marta ne le mezun, Maria, când ce nu-mi nece marta e tu? A, asta, bucle an mare jeghi, patle an mare jeghi, sang. Amin tu sanga ce e? Oi. Ia bă, mucle porșan, pură cavar să le-a. Ane patle an întâi mare. A, gohon rău. Cânce cu șecat don rău ce să-i bă, te anum ne-r marta e mă tu. A. Ia bă. Ia deaua! Ia bă, ia bă, deaua! Adi, pai, mon n-o s-o îndi și-n tin ca s-a însomata rău. Paru, în atle are un nalo. Gali, de tab. Bo. Aba, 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 aba. Zalo ne tin mare, hata muzul vela ilo ne sientă nu că mă tari, altă ce pe anca, nietă că n-a de... Ia bă, de deva. Tu e mor nu să zici, sunt ghele, sunt ghele. Hata muzul time, ne? Băi. E, e mă tari. A. Zalo, e? A. Hata am arta, a? Ba. Pai, ucul închei, oacăle, ele, vreți, ele, mă? Rau? A. Călta? A. Rau, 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 rau. Candele? Au, să luă-l-o. A? Au, să luă-l-o. Tu, parvea cornos. A? Călă-mă?